राष्ट्रीय सॅल्यूट सलामी सर बघा सर Yeah, come take one photo. Look, stand behind. All that short boy in the front. आम्ही गोंयकार आनी गोंयची जाणटी सगळी खुशाल कित्याक हो दीस आमचे आदले भाव भावांनी भयणांनी झगडून आमकां एक सेपरेट लिबरेशन म्हणून दिलें आनी आज तेम दिलो तेजे फळ आमी आज खाताय. आज जर तरी लिबरेशन जाल्यार 64 काबदान 65 जाली. आमच्या गोंयां शांतिकायेची सदां आमी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भाव जो आमचो एकवट आहा तो आख्खे इंडियेचे खंयचे स्टेटीक ना इतलो एकवट आनी हो एकवट आमी सदां सांबाळून दवरला. आज आख्खो संवसाराचो लोक तरी गोंया येता चयता गोंयचो लोक शांतिकायेचो गोंयचो लोक एकवटाचो गोंया सेपरेट जाल्यार एक आयडेंटिटी आमी सांबाळून दवरल्या जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एकठांय जावन सदांच मुखार आसलो. आनी हांव मागतां आजच्या दिसाक सायबीमान जेजून दंबाबान गोंयचेर अशेंच बेसांव घालून आमच्या गोंया आज 65 वर्सां येता वता जाल्यार मुखार वचोन आमी मुखावेले जनतेन मुखावेले पोरजेन गोंयचे पोरजेन हें आमचें सदांच आयडेंटिटी सांबाळून दवरपाक हांव मागतां. थँक्यू.